नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आसाम, पुडुचेरी, केरळ, तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगालांत विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार सुरू जाला. देशांत पेट्रोल, डिझेल आनी एलपीजी उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सगळे यत्न करतात अशें सरकारान आश्वासन दिलां. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी नवी दिल्लींत रेल्वे अधिकाऱ्यां वांगडा नियाळ बसका घेतली. भारत आनी अझरबैजान हांणी द्विपक्षीय संबंदांच्या सध्याच्या स्थितीचो पुराय नियाळ घेतलो. तातूंत बाकूंतल्या परस्पर हितसंबंद वाठारांचो आस्पाव आसा. आतां पुराय खबरो. विशाखापट्टणमांत स्टेल्थ फ्रिगेट INS तारागिरी ही युद्धनौका भारतीय नौदळाच्या ताफ्यांत आस्पावीत केली. केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ह्या सुवाळ्याचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. नौदळाच्या वेपारी जहाजां आनी तेल टँकरांची राखण केल्या अशें तांणी उक्तायलें. 2047 मेरेन भारताच्या विकसीत राष्ट्र जावपाच्या ध्येयांत दर्यावेली शक्त मुळाव्या स्थानार आसा अशें संरक्षण मंत्र्यांनी ह्या सभेंत मार्गदर्शन करतना सांगलें. देशाची दर्यादेग 11,000 किलोमीटर आसा. भारताच्या सुमार 95% वेपार दर्या मार्गांतल्यान जाता जाल्यार उर्जा सुरक्षा दर्याचेर आदारून आसा. देखून घटमूट नौदलाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. जब भी वहाँ तनाव की स्थिति होती है, इंडियन नेवी ने हमारे कमर्शियल से ऑयल टैंकर की सिक्योरिटी इंश्योर की है. हमारी नौसेना ने यह सिद्ध किया है कि वह न केवल भारत के हितों की रक्षा करने में सक्षम है, बल्कि आवश्यकता पड़ने पर दुनिया भर में अपने नागरिकों और व्यापारिक मार्गों को सुरक्षित रखने के लिए हर कदम उठा सकती है. आसाम, पुडुचेरी, केरळ, तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगालांत विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार सुरू जाला. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल सांजे वेळार पुडुचेरीन NDA उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर रोड शो केलो. रोड शो उपरांत प्रधानमंत्री चेन्नय वचपाक भायर सरले. विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार करपा खातीर प्रधानमंत्री आयज केरळांत पावतले. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चालू आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराचो एक भाग म्हणून केरळाक भेट दितले. ते चांगनासेरी पावपाचे आसात आनी तिरुवल्ला हांगा जावपी NDA वेंचणुकेचे बसकेक हाजीर रावपाचे आसात. उपरांत ते तिरुवनंतपुरमांत पावून थंय कल्लिकुपम ते करमना मेरेनच्या रोड शोन वांटेकार जातले. मजगतीं वरिश्ठ काँग्रेस फुडारी विरोधी पक्षाचे राहुल गांधी अलपुळा आनी कुन्नाथुनाड हांगाच्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार, वेंचणूक आयुक्त डॉ. सुखबीर सिंग संधू आनी डॉ. विवेक जोशी हांणी अस्तंत बंगालाचे मुखेल सचीव, पुलीस महासंचालक, कलकत्ताचे पुलीस आयुक्त, विभागीय आयुक्त, पुलीस अतिरिक्त महासंचालक, IG, जिल्लो दंडाधिकारी, CP, SSP आनी SP हांकां मुक्त, पारदर्शक आनी निपक्षपाती विधानसभा वेंचणूक सुनिश्चित करपाचे निर्देश दिल्यात. मतदारांक भंय आसूंक फावना आनी वेंचणूक हिंसाचार, भंय आनी प्रलोभन मुक्त आसूंक जाय अशें तांणी सांगलें. वेंचणुके वेळार बूथ कॅप्चरींग वा सोर्स जॅमिंग जावचें न्हय अशें निर्देशान म्हणलां. आसाम, केरळ, पुडुचेरी, तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगालांतय येवपी विधानसभा वेंचणुके खातीर मतदान दिसा मतदारांक भर पगारी सुटी दिवपाचे निर्देश वेंचणूक आयोगान दिल्या. सगळ्या पात्र मतदारांक पगार कपात करिनासतना भर पगारी सुटी मेळटली अशें तातूंत म्हणलां. ह्या आदेशाचें उल्लंघन करपी मालकांक दंड भरचो पडटलो अशें म्हळां. खर पाळो दिवपा खातीर संबंदीत सगळ्या गरजेच्यो सुचोवण्यो दिवपाचे निर्देश सगळ्या राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेश सरकारांक दिल्यात. देशांत पेट्रोल, डिझेल आनी LPGची उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सगळे यत्न करतात अशें सरकारान आश्वासन दिलां. पेट्रोल आनी डिझेलाची खरेदी तशेंच LPGचे गरजे भायर बुकींग करप टाळपाचो सल्लो नागरिकांक दिला. मजगतीं द इंडियन ऑयलान एका निवेदनान लोकांक LPGची पुरवण अखंडीत दवरल्या आनी सध्या दर दिसा सुमार 28 लाख LPG सिलिंडर पावयता अशी म्हायती दिल्या. LPG रिफील बूक करपा खातीर गिरायकांक SMS आनी IVRS अशे डिजिटल मोड वापरपाक प्रोत्साहन दिलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. Xचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
आनी अझरबैजान हांणी द्विपक्षीय संबंदांच्या सद्याच्या स्थितीचो पुराय नियाळ घेतलो. तातूंत बाकूंतल्या परस्पर हितसंबंद वाठारांचो आस्पाव केला. वेपार, तंत्रगिन्यान, पर्यटन, वखदां, संस्कृताय, लोकां मदले संबंद आनी शिमे भायर आतंकवादाच्या आड झुजपाचेर भासाभास केली. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत विदेश वेव्हार मंत्रालयाची सचीव सीबी जॉर्ज हिणें अझरबैजानाचे विदेश वेव्हार उपमंत्री एल्नूर ममादोवा हांचे वांगडा भारत अझरबैजान विदेश वेव्हार कार्यालयाच्या सल्ल्याच्या 6व्या फेरयेचें सह अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. तशेंच विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे सचीव सीबी जॉर्ज हांणी अझरबैजानाचे विदेश वेव्हार मंत्री जेयून बायरमोवा हांचे कडेन उलयले. तांणी द्विपक्षीय संबंदांचो नियाळ घेतलो आनी सादारण हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक गजालींचेर विचारांचें आदान प्रदान केलें. तशेंच अझरबैजानाचे राष्ट्रपतीचे विदेश वेव्हार धोरण सल्लागार हिकमेट हाजीव हांणी जॉर्जाची भेट घेतली. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी नवी दिल्लींत रेल्वे अधिकाऱ्यां वांगडा नियाळ बसका घेतली. गरीब आनी मध्यम वर्गाक बरो प्रवास अणभव दिवप हें भारतीय रेल्वेचें मुखेल प्राधान्य उरलां हाचेर तांणी भर दिलें. उत्सवा वेळार खाशेल्यो गाडयो चलोवपाच्यो आनी जायत्या सुवातींनी 85% वयर वेळ पाळपाचो यत्न केल्ल्याची तांणी तोखणाय केली. प्रवाशांच्या अणभवाचेर भर दिवन रेल्वे स्टेशनाक बरी देखरेखीत दवरप जाय अशें तांणी सांगलें आनी आधुनिकीकरण खातीर निधीचो बरो वापर करपाचो उलो तांणी मारला. तशेंच चड प्रवाशाच्या काळांत गर्दी वेवस्थापन सुगमतायेचेर तांणी भर दिलो. हे बसकेन चालू आशिल्ल्या रेल्वे प्रकल्पा खातीर प्रलंबीत आशिल्ल्या जमनीचें संपादन करपाच्या प्रस्नाचेर तांणी चर्चा केली. अडचणी पयस करपा खातीर ही प्रक्रिया बेगीन करपाक जाय आनी गरज पडल्यार राज्य महसूल आनी रान खात्याच्या अणभव आशिल्ल्या निवृत्त अधिकाऱ्यांची तज्ञताय घेवची अशें तांणी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिले. प्रकल्पा खातीर जमनीचें संपादन बेगीन करपाचो आनी ट्रॅका लागसार रावपी लोकां कडेन बरी पद्दत आपणावपाचोय निर्देश तांणी अधिकाऱ्यांक दिल्यात. जनविश्वास विधेयक 2026 हाडिल्ली सुदारणा कायदे सोंपे करपा खातीर आनी दंडाची भिरांत उणी करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हणलां. जनविश्वास विधेयकांतल्या पयलेच खेपे 39व्या कायद्यांतल्यान 1000 गुन्यांव मुक्त केल्यात अशें मंत्री गोयल हांणी सांगलें. विकसीत भारत 2047 देशाच्या प्रवासांत हें विधेयक म्हत्वाचें मार्गदर्शक फातर थारता अशें तांणी मुखार सांगलें. नरेंद्र मोदी सरकारान सामान्य मनीस, ल्हान वेवसाय, स्टार्टअप आनी उद्देजकांचेर केल्लो विस्वास हो कायदो दाखयता अशें तांणी मुखार म्हणलें. At one stroke, with one single law being decriminalized, simplified and made less burdensome for the common man, for MSMEs, for entrepreneurs, for startups and businesses. Truly, it was a significant milestone in our journey towards Viksit Bharat 2047. गरजे भायर दंड उणे करून नेम सोंपे करून वेवसायिकांक आनी नागरिकांचें जिवीत सोंपें करपाचो ह्या नव्या कायद्याचो हेत आसा. विस्वासाचेर आदारिल्ली शासन चौकटी वाडोवपाची आनी वेवसायाचेर भार उणो करून प्रमाणांत नियमन सुनिश्चित करपाची सरकाराची वचनबद्धताय ह्या विधेयकांतल्यान दिसून येता. भलायकी क्षेत्रांत कितलेशेच म्हत्वाचे कायदे अद्यायावत केल्यात. तातूंत वखदां, अन्न सुरक्षीतताय, फार्मासी, हॉस्पिटलां, भलायकी, जतनाय, वेवसायीक हांचे संबंदीत नेम आस्पावीत आसात. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, केरळ आनी माहे हांगा उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. उत्तर प्रदेश, उदेंत मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगडाच्या जायत्या सुवातींनी वादळा वांगडा गडगड येवपाचो अदमास उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, कर्नाटक, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल ह्या वाठारांनी वीज पडपा वांगडा गडगड येवपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान उक्तायलां. भारतीय प्रिमियर लीग क्रिकेटांत पंजाब किंग्सान चेन्नयच्या MA चिदंबरम स्टेडियमाचेर 5 विकेटींनी चेन्नय सुपर किंग्साचेर जैत मेळयलें. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आसाम, पुडुचेरी, केरळ, तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगालांत विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रचार सुरू जाला. देशांत पेट्रोल, डिझल आनी LPGची उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सगळे यत्न करतात अशें सरकारान आश्वासन दिलां. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी नवी दिल्लींत रेल्वे अधिकाऱ्यां वांगडा नियाळ बसका घेतली. भारत आनी अझरबैजान हांणी द्विपक्षीय संबंदांच्या सद्याच्या स्थितीचो पुराय नियाळ घेतलो. तातूंत बाकूंतल्या परस्पर हितसंबंदीत वाठारांचो आस्पाव केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.